बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमच्या पुनर्जिवान जेजू क्रिस्त तें अधिक मोगाचें न्हू. समियान जेजून म्हाका तुका बसयलां जो हांवच्या वांजेलान 16व्या वसुरांत 13व्या बडीर जॉन 16:13 सतासो तो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. पळय पेंतेकोस्ताच्या दिसाक तयार आयकत आसतना बोपय सक्रामेंतांत समी जेजूक आमी व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान स्वागत करया आनी ताच्या आराधनाचें गीत आमी गावया. ये 10 ऑन पेज नंबर 25, ये 10 कंतार नंबर पान नंबर 25. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपाली पोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. उंड्या रुपाली पोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. केदें वर्तें भाग आमचें ह्या सनवाराच्या दिसा मरियमाच्या त्या कथा विणकाळजा समर्पिल्ल्या दिसा समियाच्या हजरपणांत आमी वेळ करचो. मरियमाच्या कथा विणकाळजा मारिपात समिया जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक लागीं सरचें. समियाच्या हजरपणा समियाच्या वेंगेंत समिया सांगात आमचो वेळ करसून सर्गींची हर एक देणी हर एक आशिर्वादां हर एक बेसावान जोड घेवचें. अंकारांत तूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अंकारांत तूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपाली पोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. उंड्या रुपाली पोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 ला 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 मरक्कर ला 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 Elohim Adonai El Gibor Jehovah Jireh Jehovah Nissi Jehovah Shammah Hallelujah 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 Praise the Lord Hallelujah केदेवारते भाग आमचे सकाळी उठतस आम्ही समयाच्या हाजरपणान आमचो वेळ करसो बहुपय सक्रामेंताचें आराधन करचें आनी ताणें सांगची उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरची आज समी जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता जो हांव जेवांजेलान 16व्या वसरांत 13व्या बळीर गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 स्वताचो तो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो तो आपले स्तकी कांयच उलोवचो ना आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू दैवीक लोरेत्री मंदिरांत 26 वरांचे मागणें प्रारंभ केलां शनिवारा सकाळीं 6 वरां तावन आयताराच्या पेंतकोस्ताच्या फेस्ताच्या दिसा सकाळीं 6 वरां पर्यंत आमी पेंतकोस्ता तयारी करता पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावचे खातीर पवित्र आत्म्यान आमकां मागणी मेळचे खातीर आनी पवित्र आत्म्याची मागणी मेळटना कितें आमकां मेळटलें म्हणून समी जेजू बसयता ही उतरां मोगाच्यान आमच्या काळजांत जगोवन दवरया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा स्वताचो तो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो तो आपले स्तकी कांयच उलोवचो ना आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो प्रेज द लॉर्ड वय समयान जेजू तुजो पवित्र आत्मो मुझेर धाड सगळ्या मनशा कुळाचेर धाड त्या पवित्र आत्म्यातय संपूर्ण सताक आमकां व्हरून पावय देवाच्या त्या पवित्र आत्म्या बापा तावन उपजोवच्या पवित्र आत्म्या पुता जेजू तावन येवच्या पवित्र आत्म्या मुझेर तूं देवून ये म्हाका तूं अभिषेक कर म्हाका संपूर्ण सताक व्हरून पावय हांवें संपूर्ण स्वताचो जायशें कर पवित्रपणाचो जायशें कर निश्कळपणाचो जायशें कर सेवेचो जायशें कर जाणवायेचो जायशें कर उजवाडाचो जायशें कर अर्गां तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाचें स्वताचो पवित्र आत्मो येतच आमचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलतलें पवित्र आत्मो आमचेर येता आसतना पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरतलो गलातकारां बरयलें पत्र आवसवर 5 थंयसर 16वी आनी 17वी वळ अशें म्हणटा गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 and 17 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा आनी आतां हांव तुमकां सांगता पवित्र आत्म्या प्रमाणे चला तेन्ना रक्तमासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करचे नात कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध एकामेकाक विरोध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तें तुमच्या वरवीं करूंक जायना सर्गींच्या बापा आमकां पवित्र आत्म्या बोळ आनी सकत दी कुडीच्या वडण्यांक आमी पाठ करूंक तांचे तावन पयस रावोंक आनी आत्म्याच्या प्रेरणाकाल जियोंक पवित्र आत्म्याती नवें जिवीत जियोंक आमकां तुजी कृपा दी अर्गां तुका बापा पगळाप तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना हालेलुया वो मोगाचें न्ही देवाचें उतर तुमच्या काळजांत जगोवन दवरून बोपय सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना तुमचे मदें कोणी कॅन्सर पिडेस आसल्यार देव ताका कोण करनासा जावं पुरो ऑनलायन खंयच्या की देशांत आसा सौदी अरेबियान तूं आसाय आराधन पळयताय तुका कॅन्सर पिडा आसा भिरांत आसा देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा आनी कोणी भायर येनात आसा एक काम मेळाचें म्हण तूं मागोन आसाय देव तुका बरें कामाची परिस्थिती फाव करता मास्कटान तूं आसाय भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसात घोव बायलां सांगात ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसात देव तुमचेर आशिर्वाद घालून आसा भुरग्यांचे देणे तुमकां दिवन आसा केवल देवाचें उतर सत
म्हणून स्वीकार करा. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर मागा. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक मेळटा आसतना मोगाच्यान आमकां मेळच्या देण्या विशयांत हांगासर बरोवन घाला. गलातकारां बरयलें पत्र आवस्वर 5, 22 आनी 23 वोट. गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 and 23. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. पूण पवित्र आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान, सस्निकाय, दयाळाय, बरेपण, विस्वासीपण, भोळेपण, स्वाभिमान. वैसमी हा जेजू पवित्र आत्म्यातय ताची फळां म्हाका दी. हे देवा पवित्र आत्म्या तूं म्हाका अभिषेक कर. म्हज्या जिवितांत तुजें फळ उसवाडाक येशें कर. पवित्र आत्म्या तुज्या फळाचें भेड हें म्हज्या जिवितांत भरपूर जायशें कर. अर्गां तुका पवित्र आत्म्या संतोष म्हाका दी, समाधान म्हाका दी, सस्निकाय म्हाका दी, दयाळाय म्हाका दी, बरेपण म्हाका दी, विस्वासीपण म्हाका दी, भोळेपण म्हाका दी, स्वाभिमान म्हाका दी, निश्कळपण म्हाका दी, मानसुगी म्हाका दी, दान धर्म करूंक म्हाका फाव कर. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मोगाच्यान व्हडा उमेदीन आमी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्या म्हजें तें तुजें तें येवन दी. पयलीं तूं आमकां नितळ करून दी, निर्मळ करून दी, पवित्र करून दी. आनी उपरांत देवाच्या मोगान आमकां जळाशें करून दी. D6 ऑन पेज नंबर 93 तुमच्या कंत्राच्या बुकान D6 काडा आनी पान नंबर 9 आनी 3 काडा. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन बर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दोन्ही हात वयर करून परतून तें गीत आमी गावया. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. नितळ कर, निर्मळ कर, नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन बर. पवित्र कर, कृपेन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. लालेवन मागया. सशिकय धैर्य लाभय, जाणवाय धी आनी भक्तीन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. सशिकय धैर्य लाभय, सशिकय धैर्य लाभय, जाणवाय दी भक्तीन बर. जाणवाय दी भक्तीन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दोन्ही हात वयर करून व्हडा हात रेगान माग. हालेलुया, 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 हालेलुया.
देवा पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. देवा पवित्र आत्म्या आमकां तूं अभिषेक कर. देवा पवित्र आत्म्या तुज्या देण्यांनी भर, तुज्या फळांनी नेटय ये. देवा पवित्र आत्म्या आमकां अभिषेक कर. आमकां तुज्या शक्तीन तूं माख अभिषेक कर. पवित्र आत्म्या तूं आमकां सोलोन व्हर. रक्तमांसाच्या वंदोण्यांत तूं आमकां मेकळें कर. तुज्या आदर्शा प्रमाणे तूं आमकां सोलोन व्हर. देवाच्या संदेशा प्रमाणे देवाच्या उतरांच्या उजवाडान तूं आमकां चलोवन व्हर. सारक्या वाटेन तूं आमकां चलोवन व्हर. सासणीक जिविताच्या वाटेन तूं आमकां चलय. देवा पवित्र आत्म्या आमचेर आशिर्वाद घाल. पिडेस्तांक गूण कर. कश्टतरांचे कश्ट हळ कर. ल्हाना भुरग्यांक पवित्र कर. तरणाट्यांक निश्कळ कर. भाग्यवंत कर. कुटुंबां सगळीं नव्यान रचन कर. घोवा बैला मध्ये माया मोगान एकवट लाभय. दान धर्म करूंक, हेरांची सेवा करूंक आमकां उदार मन दी. बोगसूंक आमकां कृपा दी. नवी जिणी जियोंक आमकां बळ दी. देवाचें उतर परगट करून सुवार्ता परगट करूंक आमकां फावो कर. धैर्यान आनी बळान सुवार्ता परगट करूंक आमकां फावो कर. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या पुनर्जीवन समयान जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें नांव. केदें वर्तें भाग आमचें. आज शनिवाराचो दीस 6 वरार थावन आयतारा सकाळीं पेंतेकोस्ताच्या दिसा आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत 24 वरांचे मागणें दैवी कुलरित्री मंदिरांत चलोवन व्हरता. आनी आतां ताच्या पयलें हें आराधन करून उपरांत मिसाचें बलिदान हांगासर आमी भेटयतले. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगाचो स्वागत आसा दैवी कुलरित्री मंदिराक येवन 24 वरांच्या मागण्या 24 वरांय मागणें करूंक साध्य जाल्यार. नाजाल्यार 9 वरां उपरांत थंयसर रेतीर आसा. 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत हर एका शनिवारा सुख नासतना दैवी कुलरित्री मंदिरांत वर्साच्या 12 म्हयन्यांनी हर एका शनिवारा थंयसर रेतीर आसा. त्या रेतीरेन वांटो घेवपी 3 वरां उपरांत याजाक थंयसर कावन्सिलिंगाक वैयक्तीक समालोचनाकी वय थंयसर मेळटले. आनी ताजे उपरांत सांगात आसता थंयसर विनवणेचे सांदे 6 वरां पर्यंत विनवणी घालतले. देर वील बी इंटरसेसरी प्रेयर्स. 6 वरार थावन थंयसर आमकां विनवण्या विशयांत बरी शिकवण आसतली. सगळें दैवी कुलरित्री मंदिरांत जेरिकोचें मागणें वय आगमन शेणावन पवित्रतांचें मागणें आसतलें. आनी उपरांत 8 वरार सकाळ सांजेचें जेवण जाल्या उपरांत विद्युक्त रितीन 8:30 वरांचेर सांजेच्या 8:30 वरांचेर रातीचें जागरण प्रारंभ जातलें. सकाळीं 6 वरां पर्यंत आसतलें. सकाळीं उठता आसतना 5 वरार थंयसर पेंतेकोस्ताचे दबाजीक संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आसतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका न्हू पेंतेकोस्त म्हळ्यार 50वो दीस. इट इज द 50th डे. समी जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत 50व्या दिसा पवित्र आत्म एक विशेष विद्युक्त रितीन विशेष वैभवान तो मरियमाचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देंवन आयलो. तेन्ना ते वयल्या माळयेर निरंतरी मागणें करनासलें. समी जेजू मेल्या उपरांत कुर्सार मेल्या उपरांत मरियमाय सगळ्यांक त्या वयल्या माळयेक आपण व्हरता. वय थंयसर 11 जण आपोस्तल आसले. एकलो जुदास काळोखांत अंधकारांत वचून जीव घात करून मरता. उरलेले 11 जण आपोस्तल मरियमेचो सांगात दितात. सांगातास 120 जण भावार्थी आसले. सारी सुमार 120 ऑफ देम. आनी तांच्या मदें एकल्याक 12वो आपोस्तल जावन विंचतात. आनी थंयसर ती मागणें करनासतना वय तांकां परतून भावार्थ तांचे थंय जिवाळ जाता. पुनर्जीवन जेजू परतून तांकां दिश्टी पडटा. आनी 40व्या दिसा आफ्टर 40 days समी जेजू सरकार सोडून वता. पूण भावार्थी मागण्यांत आसतना ज्या पवित्र आत्म्या समयान जेजून बसयलो 50व्या दिसा तो देंवन येता. 50वो दीस जो देवांक एक विशेष मोगाचो आनी भक्तीपणाचो दीस. कित्याक पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता निर्गमन बुकांत 20व्या वसरांत मोइशे सिनाय पर्वत चडटा. थंय 40 दीस आनी रात उपवास प्राचीत करून तो मागणें करता आसतना थंयसर एकास्परा सर्गींच्या देवाच्या उजवाडाचो अनुभव ताका जाता. आनी देव अघम उजवाडान परसळत आसतो. मोइशेक ते 10 उपादेश दिता आनी तो सल्लो देव करता. आनी ते 10 उपादेश 2 फळयांचेर फातरांच्या फळयांचेर इन 2 stone tablets मोइशे बरोवन घेता. आनी तो थंयसर त्या सिनाय पर्वताचेर तो सकला देंवता. आनी थंयसर दैवीक अनुभव चडटा आसतना थंयसर कितें जाता की म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. निर्गमन बुकांत 19व्या वसरांत थंयसर 18व्या वळीर आमी वाचता. थंयसर धुंवर दिसलो लोकांक. सिनाय पर्वताच्या सकला आसल्या लोकांक सिनाय पर्वताचेर विशेश धुंवर दिसलो, उजो दिसलो. आनी भुंयकांपणी जावची सगळी धर्ण हालची तांणी अनुभव केली. आनी उपरांत मोइशे ते 2 फळयां
घेवन फातरांच्यो फळयो घेवन देवाचे उपादेश घेवन सकला देवान आयलो आनी देवाच्या हजरपणाचे गुर्त ते जावन आसले 2 फातरांच्यो फळयो. आतां नव्या तेस्तामेंताक येता आसतना जुदेव लोक त्याच दिसांनी बेळ्याचें फेस्त करतलो. तांकां बरें बेळें जातलें आनी बरें बेळें लूंच वेळ घडये बेळ्यांचें एक फेस्त. जशें आमी आमच्या गांवांत ती बेळ्यांचें फेस्त करता आनी मंती सायबीणचें फेस्त मरियमेच्या जनांतचें फेस्त सांगाता आमी करता. आनी फेस्ताचो दीस जुदेव लोक सगळ्या संवसारार विस्तारलेलो. त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा सडा वचोन जेरुसलेमाक येतलो आनी ते राखून रावतले परतून नव्या तेस्तामेंताचो नव्या सल्ल्याचो पेंतेकोस्त जावचे खातीर. आनी जेरुसलेमाच्या देवळांत ते एकठांय जातली. ह्या ताच्या भोंवतणी एकठांय जावन तांचो एक अत्रेक जावन आसलो. पेंतेकोस्ताच्या दिसा परतून भुंयकांपणी जातली. देवाचो वैभव सरकारतावन देवान येतलो. विविध दर्शनां तांकां जातली. देव तांचे कडेन नव्यान उलयतलो. ह्या अत्रेकान ते जेरुसलेमांत व्हडा संख्यान एकठांय जातले. विविध भासांचो लोक विविध देशांचो लोक थंयसर आसतलो. आनी जेरुसलेमाच्या देवळांत तसले पेंतेकोस्ताचो अनुभव जोडून म्हणजे परतून तांणी धुवर पळयची म्हळ्यार सर्गीचो धुवर आध्यात्मीक धुवर आनी उजो पळयची. तांणी थंयसर भुंयकांपणी पळयची. देवान उलोवचें आयकचें हें अत्रेकन आसतना थंयसर देवाळा भितर भुंयकांपच्या बदलाक ते थंयसर एक आवाज आयकतात. थंयसर वयल्या माळयेर वयली माळ सगळें ते तांचे बांदप हालयल्या बरें जालें आनी तांच्या भोंवतणीची धर्न हालयल्या बरें जालें. थंयसर तांकां धुवर दिसलो. थंयसर तांकां उजो दिसलो. थंयसर व्हडा आवाज तांकां आयकलो. सगळे विजमी जाले. देवाळा भितर जावच्या बदलाक थंयसर वयल्या माळयेर सगळो लोक थंयसर धांवलो. आनी थंयसर धांवता आसतना कितें जालां म्हण म्हाका आमी जाणाव. थंयसर मरियमेचेर आनी 120 जाणां भवार्थ्यांचेर पवित्र आत्मा उज्याच्या जिबेच्या रुपार येवन देवलो. आनी ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरले. वाच्या सक्तेन देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागले. 120 जाण थंयसर विविध भासांचे आसल्यारय तांकां सगळ्यां एकामेकाक कितें उलयता तें समजोवंक लागलें. आनी उपरांत आमी जाणाव बेगीनच सगळ्या शहराचो लोक थंयसर एकठांय जालो आसतना लगभग 3000 चड लोक आसलो. पेद्र उलयता आसतना ताका गोत आसले आरामायक भाशेन ताका गोत आसले इल्ले हिब्रू भाशेन तो उलयता आसतना थंयसर ग्रेक भाशेचे हिब्रू बरें गोत आसले आनी लातें गोत आसलें. आनी सगळ्या संवसाराचो विविध भासांचो लोक सगळे तांच्या भाशेन तो आयकूंक लागलो. म्हाका आमी पोरण्या तेस्तामेंतान थंयसर वाचलां. टावर ऑफ बाबेल आसो थंय वय ती तोर बाबेलाची तोर थंयसर बांदतना सगळे लोक सांगाता येवन ते बांदता आसतना थंयसर घुस्पट गोंदळ जाल्लो. कित्याक तांचे थंय पवित्र आत्मा नातलो. देखून घुस्पट गोंदळ जावन हरी एकले तांच्या भाशेन उलोवंक लागले. एकामेका झगडोन पडले. तोर बांदचे थंय चडली. तोर कोसलोन पडली आनी लोक सगळ्या संवसारार वय शिंपडलो. एकामेका झगडें करूंक लागलो. अशांतीन ना समाधान साहित्यदारांची झुजां सरलीं. आजून मोगाच्या संवसारांत तसलीं झुजां चलो नासात. जेन्ना पवित्र आत्मा थंयसर ना थंयसर एकवट येना. आतां आनी हांगाच पळया 3000 चड लोकां थंय विशेश एकवट आयलो. कित्याक तांकां एकामेकाक समजोवंक लागले. एकामेकाक वळखोवंक लागले. सगळे देवाची भुरगीं म्हूण वळखोवंक लागले. पवित्र आत्म्या ती तांकां तें मिसां मेळ्ळें. सुवार्ता परगट करची. स्वामी जेजू खरोच जिवन जाला आनी ताणें सरकार सोडून पवित्र आत्मा धाडला. पवित्र आत्मा म्हळ्यार देवाच्या त्या सांतीसेम त्रिंदादीचो तिसरो जण तो एक व्यक्ती. ही इज अ पर्सन. ताजे लागीं आमी संवाद करया. ताजे लागीं आमी उलयत आनी तो आमच्या लागीं उलयता. पवित्र आत्म्यान भरले व्यक्ती पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकतात. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काळजी येतात. 3000 लोक सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करूंक लागलो. पवित्र सभा थंयसर वय स्थापन जाली. पवित्र सभा थंयसर अस्तित्वाक आयली. वर्तें बेळ्याच्या फेस्ता दिसा वर्तें बेळें आध्यात्मीक जिवितांत देवाच्या राज्याचें वर्तें बेळें थंयसर लुवणेक तयार जालें. वय आमी मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान भरा जाय. पवित्र आत्म्या ती मोगाच्यान देव आमकां हर एक आशिर्वाद दिवंक आशेता. आनी स्वामी जेजू पवित्र आत्म्या विशयान उलयता आसतना कितें म्हणटा थंयसर लोकाच्या वांजेलांत 11व्या वस्त्रांत जर तर तुमचो संवसारी बाप आपल्या भुरग्यांच्या मोगान बऱ्यांतले बरे वस्तू तुमकां दिता तर म्हजो सर्गीचो बाप कितल्या वर्त्या मापान तुमकां पवित्र आत्मा दिवचो नांगी. लूक चॅप्टर 11:13 लूक आसवांजेली 11वा वस्त्र 13वी वळ. वय मोगाच्यानो देव आमकां बऱ्यांतले बरें देणी दिवंक आशेता. जर तर तूं आशेता एक बरें काम जायचें म्हण जेजू कडेन आशेवन आज आराधन करना साय. वय थंयसर 100 जाणां म्हाका दिसतात. वय 100 जाणां वय 100च्या चड जाणां तुमी मागोवंक आसा बरें काम मेळा जाय म्हण देव म्हणटा पयलीं हांव तुका पवित्र आत्म्यान भरता. आनी उपरांत तुवें आशेवचें एक बरें काम. ह्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन. ह्या परगांव वचून तुवें IELTS OET एग्जाम पास जायचें. ह्या तुवें PUC बरे मार्क्स काडल्याय 10व्यान बरे मार्क्स काडल्याय बऱ्या विद्या संस्थान तुका प्रवेश मेळा जाय. ह्या तुका तुजें शिकप अखेर केलां बरें काम मेळा जाय.
ह्या काजर जाला एक बऱ्या भुरग्याचे देणे मेळाचे 12 वर्सां भुरग्यांचे देणे ना ह्या तुज्या घोवा बायलां कितें मानसता पायला तो पयसर जाय आनी परतून मोगान जी वाट वाटेन गेल्ल्या वायट चालींत आसच्या तुज्या तुवें या तुज्या पुतान बरें जायची तुवें देवा कडेन मागास पयलें पवित्र आत्मा आनी त्या पवित्र आत्मा ती सर संगती देव तुमकां दिवंक आशेता तर म्हाका न्हू पय सक्रामेंताचेर दीस घालया समिया जेजू कडेन मागया समिया जेजू वय तूं ह्या संवसाराक उजो पेटोवंक आयलोय पवित्र आत्म्याचो उजो हर एकल्यान ती पेटोवंक आयलोय समिया आज म्हजें काडीस तुका समर्पण दिता म्हज्या काळजांत त्या पवित्र आत्म्याचो उजो पेटय म्हज्या अंतस्करणांत तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो पेटय त्या पवित्र आत्म्यान म्हज्या जिविताची धर्नच हालय म्हज्या जिविताचें अस्तित्वच हालय संपूर्ण तरान तें नवें जावन दी आज तावन संपूर्ण तरान तुजो जावन जियोंक म्हाका कृपा दी वय म्हाकाय पवित्र आत्म्याचो उजो देवान दी वाच्या सकत म्हाका दी हांव उलयता आसतना सगळ्यांक शांती समाधान मेळोवन दी सगळ्यांक तुजें तें आकर्शीत जावं दी हांव उलयता आसतना वय म्हजी उतरां फळां बरी जावन दी पवित्र भाग्यवंत निश्कळ उतरां उलोवंक म्हाका कृपा दी देवा लागीं म्हाका निरंतर मागया आनी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जावन घेवया दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीस देवून ये दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीस देवून ये वेगिये लागिये कृपेन भरूंक ये वेगिये लागिये कृपेन भरूंक ये दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान भरूंक ये अत्रेकान मागा दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान भरूंक ये वेगिये लागिये मोगान भरूंक ये वेगिये लागिये मोगान भरूंक ये दैविक सक्तेच्या आत्म्या सक्तेन भरूंक ये दैविक सत्याच्या आत्म्या सत्यान भरूंक ये वेगिये लागिये सक्तेन भरूंक ये वेगिये लागिये सक्तेन भरूंक ये दैविक उजवाड आत्म्या उजवाडान भरूंक ये दैविक उजवाड आत्म्या उजवाडान भरूंक ये वेगिये लागिये प्रकाश पावंक ये वेगिये लागिये प्रकाश पावंक ये सांगात आसता मोगाच्यान आमच्या हर एका गरजां पासत मागया आज जो कोण जन्म दिवसाचे सण आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता तशेंच काजाराचो दीस आजच्या स्थळार सांगात हांव संतोष पावता तुमच्या गरजां पासत ती मागता 21st वेडिंग एनिवर्सरी ब्रायन आनी अनिता आराना अंधेरी मुंबय तशेंच दैविक लोरेत्र मंदिराद्वारे जाल्ल्या अजापां खातीर विजमेतां खातीर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात शारोन आनी वीना मेंडोन्सा पेरमुदे सांत आंतोनीच्या मानाक बेन्नी मचादो आपल्या कामाच्या जाग्याक सुरक्षीत फाटीं पावल्ल्या पासत लॉलिटा पिंटो उर्वा सांत आंतोनीच्या सान लॉरेन्सच्या मानाक हरीश फेर्नांडीस बेंगलोरू जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांवां मेळ्ळेल्या पासत ॲस्लेन सिक्वरा मँगलोरू बरें मार्क्स SSLCन मेळ्ळ्या पासत जॉर्डन पिरेरा मँगलोरू बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत 10व्या क्लासींत रिशिता रिटा बेंगलोरू 10व्या क्लासीचे रिजल्ट बऱ्या तरान आयला भुरगीं बऱ्या मार्क्सान पास जाल्यांत तशेंच PUCचे रिजल्ट येवन बरें मार्क्सान पास जाल्यांत आनी CET ती बरें आनी नीट एग्जामान ती बरें करून बरोवन देवान फावो केला देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या कुडींत आसली ती दुखून पयस जाल्या वय कॅन्सर म्हणून सांगलें डाक्टरांनी पूण आतां रिजल्ट बऱ्या तरान आयला नाजाल्यार गर्भ खाडीचें म्हूण सांगलें भुरग्याचें देणें आनी म्हाका जावचें ना म्हणलें अजापानी म्हणल्या बरें दैवीक लोरेत्र मंदिरा येवन मागोवन गेल्या उपरांत सर्जरी करता आसतना डाक्टरांनी सगळें गर्भ आनी सोरो काडून केवळ ल्हानशी सर्जरी केल्या आनी ताच्या उपरांत रिजल्ट येता आसतना कसलेंच कॅन्सर ना म्हूण जालें देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात बरें काम मेळ्ळां परगांव वचून साध्य जालां थंयसर रावोंक बरो जागो मेळ्ळो अजापानी म्हणल्या बरी आनी पयशेचे वय चिंतल्याचे की मस्त पयशे उणें खर्च जाले आनी थंयसर कामय मेळ्ळां आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात भुरग्याचें देणें मेळ्ळेल्या पासत तांचें घराचें काम वेळार पंता पावन घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासत
कातराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या वचत पावस ह्या खंयची तराची अडखळ थंयसर जायनातल्या पासत आनी उदकाची भांय कोट्टा आसतना बरें उदक मेळ्ळेल्या पासत त्या जाग्यारच उदक नातलें पण दैवी कलोरेत्र मंदिरांत मागोवन गेल्या उपरांत हांगासर बेंजार केल्लें मीठ आनी आगमेन थंयसर शेणोवन उपरांत बोरवेल कोणटा आसतना बरें उदक मेळ्ळेल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्गान होगलाप तुका समिया जेजू आतां मोगाच्यान विविध त्या सांग पासत मागया वय सगळ्या कुटुंबांत बरी भलायकी लाभच्या पासत आनी भुरग्यांचे वय फुडार शिकप बऱ्या तरान जावच्या पासत मागो उलो दिता रिचर्ड डिसोजा बँगलोर बरें एक सांगातीन मेळच्या खातीर बरी सैरी जमच्या खातीर आपल्या दुये खातीर आनी बरी भलायकी सयत मेळच्या पासत आनी सरतारचे अभिवृद्धी कुटुंबांत जावच्या पासत डॅनियल फोटाडो बरीवेली वेस्ट CET एग्जामांत पास जावचे पासत गीता गोन्साल्वीस अंधेरी CET एग्जामांत पास जावच्या पासत आत्राव शेलार अंधेरी बांय कोटोंक सुरू केल्या तातूंत बोरवेलांत बरें उदक मेळच्या पासत त्या बांयत तशेंच बोरवेलांत बरें उदक मेळच्या पासत जाग्याचे समस्या आसली इत्यार्थ जावच्या पासत कोर्टाच्या केसीन तांकां न्याय मेळच्या खातीर एका एजंटान पयशे वयले फ्लॅट दिता म्हणून ते पयशे ताणें वय पाटी दिवनात फ्लॅट दिवना ते पयशे तांकां वेळार पाटी मेळच्या खातीर फायनान्सांत घाल्ले पयशे शिरकल्यात त्या वेळार पाटी मेळच्या खातीर गोव जायत तो पियेत आनी पयशे फाट करतात आनी बरी जिणी जियोवच्या पासत आपणातान पयस गेल्ल्या गोवान पाटी येवच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आपल्याची पतीन केदाळ घरांत झगडटा तिणें मन बदलूंचे खातीर मागोवंक उलो दिला भुरगें काजर जावंक आयकना म्हणटा पूण वायट सालींत आसा त्या भुरग्यान वायट सालीन पाटी येवन वेळार काजर जावचे खातीर मागो उलो दिला MBBS एग्जाम बरयता भुरगीं मेडिसीन करना आसा तातूंत पास जावचे खातीर MD शिकोवंक आशिल्लें ह्या वर्सा तें साध्य जावच्या खातीर कॅन्सर पिडा गूण जावच्या खातीर आनी त्या पायल्स पिडेतान सुटका लाभच्या पासत आमी सांगाता मेळोन मागया मोगाचें नांव आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया मोगाचें नांव सांगता आसा आमी मागया हें 24 वरांचें मागणें दैवी कलोरित्र मंदिरांत प्रारंभ जावचें तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी उपरांत ब्रदर प्रकाश डिसोजा हांगासर येतलो आंतरीक बऱ्या भलायकेची रेतेरीज आनी ती बऱ्या तरान जावच्या पासत ताजे उपरांत सिस्टर विमला हांगासर येता वय 20 आनी 7 तारीख येता 27 मे 28, 29, 30 ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या पासत ताजे उपरांत 31 मे तावन काजारी जोड्यांचे विशेष रेतीर कुटुंबाची विशेष रेतीर हांगासर जावची आसा 3 दीस ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया आनी आतां आमी मागया मरण पावल्या सर संध्या बसत देवादीन कार्मीन कास्तेलिनो पांगळा शंकरपुरा तेरेसा डिसोजा तणीर बावी जॉय विन फेर्नांडीस विक्रोली मुंबय क्रिस्टीन आनी मायकल सिक्वेरा मेर्ला पाताव एलिझा आनी फ्रांसीस क्वार्टर्स उर्बान डिसोजा आनी डिसोजा केल्या कुटुंबान सरलेले मालगाडे पूनम नगर अंधेरी फ्लोरिन बरेटो ऑन बर्थ एनिवर्सरी कुंदापूर टायटस फरियास शिवबाग पीटर सिक्वेरा कारकळ जोसेफ बर्टी तावरो वाटर डॅनियल तावरो पुत्तूर आल्फोन्स डेनिस पेरेरा पडील लूसी क्रास्ता आनी जोसेफ क्रास्ता एंजेलिन एंटनी कास्तेलिनो मारोल ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या समेस पार्थनाचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन दिमयेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया आनी समियाच्या पवित्र आत्म्या खातीर मागया गीत नंबर ये 33 534 पेज नंबर 30 संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरो काळजा आमची तुझे थंय उबारू तुका हरसून तुका वर्णून गायता वेकास्ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमच्या आसम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे नाव
आज केद व्हरतो महान दीस आमचो पेंतेकोस्त खातीर आमी 26 वरांची मागणी दैवीक रिती मंदिरांत करतले. आतां सकाळीं 6 वरां तावन फाल्यां सकाळीं 6 वरां पर्यंत 26 वरांची मागणी 24 hours ऑफ प्रेयर पेंतेकोस्ताच्या अभिशेका खातीर. पेंतेकोस्ताचे अभिशेक जाल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत केदेवरती बदलावण येत. आयच्या पयल्या वाचपांत मोगाच्यान ती दिवन तुमी आयका, बरेंकन तुमी वाचा. सांब पावलाक हाताक पांयांक खडो घालन थंयसर रोमाक व्हेलें, पूण मोगाच्यान तो भियेलो ना, खावचेलो ना. धैर्यान संतोशान तो आसलो. कित्याक वाटेर देवान वरती अजापां विजमितां गेलीं, ताजें तारून बुटलें आनी त्या वेळार तांकां बचाव केल्लो सांब पावलानच मागणें कर तांचे खातीर. आनी ताजे उपरांत थंयसर रोमाक व्हेल्या उपरांत चक्रवर्तीन सयत ताका परवणगी दिली एका घरांत रावूंक. आनी थंयसर रावता आसतना हो कैदी तो परकी त्या रोमांत जाल्यार देवान ताचेर इतलें आशिर्वादां केलें की 12 जाणांनी तांकां कुमक केली. ताच्या स्वंत खर्चांत त्या घरांत तो रावलो आनी थंयसर आयिल्ल्या हेरांक तो कुमक करूंक लागलो आनी सुवार्थ परगट करूंक लागलो. धैर्यान आनी बळान 2 वर्सां पळया 2 वर्सां ताणें सुवार्थ धैर्यान परगट केली. आनी उपरांत कितें जालें थंयसर आमकां वाचूंक मेळना. तो धर्मच्या कृत्या बुकाचें 11वें वाक्य. उपरांत आमी जाणो सुवार्थे खातीर ताचो जीव सयत ताणें दिलो, ताचें रगत सयत ताणें वारयलें. आज आमी पळयता सगळ्या संवसारांत क्रिस्तांव इतले विस्तारल्यात तर हाका एक प्रमुख कारण सांब पावल पवित्र आत्म्यान भरोवन धैर्यान सुवार्था परगट करता. हांवें आनी तुवें धैर्यान आमचें जिवीत जियेचें जाल्यार ल्हानपणार एक ल्हान भुरगो जावन एक विद्यार्थी जावन तरणाट प्रायान पळयकन देणी तालेंत उर्जीत करूं. उपरांत पांय पावले आपण एकच काजर जावन या रिलिजियस जावन मिशनरी जावन या कसलेय वावर करताय अखेर पर्यंत धैर्यान आनी भावार्थान जिवंत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवन आमचें जिवीत जियेजय आनी आमच्या मरणांतय सासनीक जिवीत आपणायचें तर आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. तर एक घडी भर मोगाच्यान दोळे धांपून काळजांत हांव देवा लागीं मागया, देवा म्हाका तुजो पवित्र आत्मो दी. सदांचो तो पवित्र आत्मा म्हजेर तूं धाड. म्हाकाय तूं अभिशेक कर पवित्र आत्म्यान. म्हज्या जिवितांत हांवें धैर्यान बळान आनी सक्तेन अखेर पर्यंत पुनर्जीवन जेजू तुका साक्षी जाय देखून म्हाका पवित्र आत्मो दी म्हणून लालयेवन मागया. आमच्या जिवितांत सबारपोटी आमचो भावार्थ शेळयला. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आमी जिवना, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाक आमी जिवना. आमी बक्षणे मागया. समया जेजू तूं ह्या संवसाराक आयिल्लोय संवसाराक उजो पेटोवंक पवित्र आत्म्याचो उजो पेटोवंक तो उजो तूं पेटयता आसतना सयत आमी तो तिरस्कार केल्ल्या पासत, शेळेपणांत शेळमडो जावन जियेल्ल्या पासत, भावार्थाची ऊब नासतना जियेल्ल्या पासत, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी फळांनी आमी जियेनातल्या पासत. समया काकूत मागता हांव. समया काकूत आमची कर. समया काकूत आमची कर. जमिया जेजू तुवें कुर्सार तुजें रगत वारावन आमची सोडवण केल्या. पवित्र आत्म्या ती भावार्थाचें धैर्य बळ आमकां येता आसतना आमचें रगत वारोवंक या त्याग सॅक्रिफायस करूंक सयत आमी फाटीं सरना. पण सबारपटी आमच्या जिवितांत कश्ट दगदवणी आयिल्ल्या वेळार आमच्या भावार्थाची पारखणी जाल्ल्या वेळार आमी भियान धांवुल्ल्या पासत, सुवार्थेक साक्ष दिवंक आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत, इन्कार केल्ल्या पासत, नेगार केल्ल्या पासत बक्षणे मागता हांव. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समया जेजू तूं आमकां कुमक करूंक सदांच तयार आसाय. तूं आपयतच हांव हजार जाता म्हण तुवें बसयलां, पूण तुका उलो मारूंक पवित्र आत्म्यान अभिशिक्त जावन तुज्या हाजरपणांत जियोंक आमी इन्कार केल्ल्या पासत बक्षणे मागता हांव. समया काकूत कर. समया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदारा देवा आमच्या भौमगाळ बापा, पास्काची परब आमी संभ्रमत आसतना तातूंत आटापलेल्या पवित्र गुटांचो फळ आमच्या जिवितांत आनी दिसपटच्या सालींत ही आमी दाखोवच्याक तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हूण मागता हांव. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ आमी रोमा पावतास पावलाक आपल्या इतल्या रावोंक परगणी मेळ्ळी, पूण ताका पारो करूंक एक शिपाय दवरलेलो. 3 दिसां उपरांत पावलान जुदेवांच्या फुडाऱ्यांक आपणाशी आपयलें.
ते समजताच तांकां तो सांगी लागलो, भवानो, हांव जेरुसलेमांतावन धाडलेलो एक बंदिवान तुमचे हुजीर हांगा आसा. आमचे परचे विरोध जावं, आमच्या पुर्वजांतावन लाभलेल्या रिती रिवाजा विरोध जावं हांवें कसलेंच केलें ना. तरी रोमागरा आदीन म्हाका उपसून दिलो. म्हजी दर्याप जाताच म्हाका ते सोडचार आसले, कित्याक मरणाची शिक्षा फावो जावचो कसलोच अपराध हांवें केल्लो ना. पूण जुदेवांनी हाका अडकल केल्ले निमती चक्रवर्ती लागची नीत मागची म्हाका गरज पडली. तरी पूण म्हजे स्वंत परचे विरोध फिर्याद व्हरूंक म्हाका कसलेंच नातलें. ह्याच कारणा पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे लागीं उलोवंक म्हूण हांवें तुमकां आपोवन धाडलें. कित्याक इस्रायल परचेक आसा तोच बरवसो म्हाकाय आसा, देखून हांव ह्या खोड्यार आसा. पावल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारान पुर्ती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सगळ्यांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुर्त्या धैर्यान आनी कोणाकी भियेनासतना देवाचें राज ताणें परगट केलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयान शिकोवन दिली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची तुझी मुखामाळ देखतली सर्वेस्परा. अंतस्करणाची तुझी मुखामाळ देखतली सर्वेस्परा. सर्वेस्पर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पर सर्गार आपल्या सिंहासनार बसला, पूण ताचे दोळे भुमीचेर ताणें कंसयल्यात. सूक्ष्म दृश्टेन मनशाची तपासणी तो करतीत आसा. नितळ अंतस्करणाची तुझी मुखामाळ देखतली सर्वेस्परा. बऱ्यांक तशें कोट्यांक देव व्हरून पळयता आनी तीग लाभदल्यांक तो कांटाळटा. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामाळ देखतली सर्वेस्परा. सर्वेस्पर करोस नितीवोन शेगून ताका मानवता. नितळ अंतस्करणाची ताचे मुखामाळ देखूंक पावतेली. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामाळ देखतली सर्वेस्परा. उद्गार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सतत तो आत्मो हांव तुमचेशी धाडटलो म्हणटा सोमी, तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवां प्रमाणे समयान जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी पेद्रून घुवन पळयतना ताका जेजूच्या मोगा आसो तो आनी एक शीस फाटल्यान येतलो तो दिसलो. हाणें त्या सांजेच्या जेवणार जेजूच्या हृदयाक तेंकून, सोम्या, तुका घातान पाराधीन करतलो तो कोण म्हणून विचारलेले. हाका पळोवन पेद्रून जेजू लागीं विचारलें, सोम्या, हाका कितें राखोन आसा? जेजून ताका म्हळें, हांव येसर ताणें वांस जय म्हण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें? तूं म्हज्या फाटल्यान ये. अशें तो शीस मरचो ना म्हणली सांगणी भावां मदें विस्तारली. पूण तो मरचो ना म्हण जेजून म्हणलें न्ही, बगार हांव येसर ताणें वांस जय म्हण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें म्हण ताणें म्हणलें. ह्या सर संगती विशयांत तो शीस साक्ष ताणेंच ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात. ताची साक्ष खरी म्हण आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो हर जायत्यो संगती आसात, त्यो सक्कड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटीत तीं पुस्तकां आटापूंक संवसारच पावसो ना म्हण म्हाका दिसता.
सोम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता अधिक मोगाच्या न्हू पवित्र आत्म्याते घडची घडिता आमी एका उपरांत एक बरोवन गेल्यार संवसारांतली सगळीं पुस्तकां सयत पावची नात म्हणून आयच्या वांजेलाच्या अकरेक आमी वाचलें वय पवित्र आत्म्याते कितें सगळें घडता तुमी आमचे दैवीक रितमातीची मॅगझिनां इंग्लिशांत ती आसा आनी तशेंच कोंकणींत ती आसा आनी तुमी जर तर दैवीक संदेश वाचले थंयसर जायते आजापां आमकां वाचूंक मेळटात तुमी वर्गांनी बरोवन जाल्यार वर्गांनी बरा हर एका म्हयन्याक तुमच्या घरा येता ते बूक आनी मातनी मोगाचें न्हू हांगासर दैवीक रेत्र मंदिराक येवन रेतर केल्ल्यांच्या जिवितांत देव वर्ती आजापां विजमितां करता धर्मताच्या कृत्यां बुकांत पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी कशें सगळ्या संवसारभर सुवार्ता प्रगट करून प्रारंभ केली स्वामी जेजू पुनर्जीवन स्वामी जेजू तांचे सांगाता रावलो पवित्र आत्म्याती तांकां ताणें घटाय दिली आनी तांचे मदें वर्ती आजापां विजमितां कर तो तांच्या सांगाता आसा म्हणून रुजू करून दाखयलें ह्या सर घडितां पैकी थोडीं घडितां थंयसर धर्मच्या कृत्या बुकांत आमी वाचता आनी आयच्या पयल्या वाचपाक अकरेचें वाक्य तें जावन आसा सांत पावल 2 वर्सां रोमांत बंदीवान जावन रावलो तो बंदेंत आसा ही इज अंडर अरेस्ट ही इज अंडर हावस अरेस्ट एका घरांत तो रावला जाल्यारय पवित्र आत्मा बळ्या म्हाका 2 वर्सां कितलीं अजापां विजमितां कर सकता सांत पावल खंय वचोना ताचे बदला लोक चार आयकुशीना ताचे लागीं आयलो तो एक बंदीवान ताका राखोवंक एक थंयसर शिपाय सयत आसलो आनी तो कांय करूं शकना थंयसर पूण केवल थंयसर ताचें कितें कसूब आसा तें टेंटां करचीं तंबू करचीं तें करून इल्लें इकतलो आनी लोक हारी हारी येतना ताच्या घरा भोंवतणी तो जमो जातना व्हडा संख्या तांकां ताणें सुवार्ता प्रगट केली आनी सगळ्या रोमी त्या शहरांत भोंवतणीच्या रोमी साम्राज्यांतच सुवार्ता प्रगट करूंक देवान पवित्र आत्म्यातय सांत पावलाक बळ दिलें देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुजें कुटुंब एक सर्ग करून घेवंक तूं खंयसर वावरताय त्या कंपनींत त्या फॅक्टरींत त्या व्यापार वैभटांत तुज्या सेसमारांत तुज्या वाड्यांत वय देवाचें राज्य स्थापन करूंक पवित्र आत्मा तुका कृपा दिता देखून तुवें पवित्र आत्म्या खातीर मागा जाय आनी तुवें देखून सगळ्या संवसाराच्या कोणशा वयची गरज ना बगार संवसाराच्या कोणशा तावन लोक तुजे चडशी येतलो आनी तूं पुनर्जीवन जेजूक एक साक्ष जातलो एक जातलें देखून आज विशेष रितीन पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर आमी मागया आनी साध्य जाल्यार दैवीक रितीन मंदिरांत येवन 24 वरांच्या 24 आवर्स मागण्यांत आमी वांटेली घेवया आनी उपरांत जाल्यार थंयसर 4 दिसांची वस्ती रेतीर आसा त्या वस्ती रेतीरीन ती आमी वांटो घेवन देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी जोड घेवया आमेन. गीत नंबर C 507 पेज नंबर 107. घे सौम्या जीवन मुझे जय माका दिले तुवे वो पुंदिता सर्वस मुझे यावुंड्या वायना सवे देनी तुवे दिल्ली माका तुका भेटयता सगळी आदार तुजो दितू म्हाका साक्षांव तुजी सरकाळी गे सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवे वो पुंदिता सर्वस मुझे यावुंड्या वायना सवे. भावा भयणीन आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवय आज आमी करच्या 26 वरांच्या मागण्या सवय सर पदवीदार दिव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुपेच्या आदाबाक सर्वस्पोर म्हणून घेव. सर्गींच्या बापा पवित्र आत्मो आमच्या पातकांचे बोगसाणें देखून नितळ काळजान तुज्या संस्कारांनी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक आमचेर धाड म्हण मागता.
आमच्या सम्या जेसूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. आमचे सगळे असो. आमची काळजां आमी उंचुबारुया. आमी ती सर्वस्पती उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदार आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ती आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन जावन मरणांतलो समी जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन तो सरकार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दाळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, povit, povit darbaraso serves por tu. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवान. उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींचे बापा तुका ताणें दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरी सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती. भाग्यवंत जोसेतीचो निश्कळवंतपती. भाग्यवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यान. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांड मेट्स, ह्या स्विडीचे ते मारतीरस सांत भक्तां सांगाता शासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोवन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं दी. सगळ्या संवसारार पवित्र आत्मेचो अभिषेक जावं दी म्हणून मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार.
आमच्या जिवितांत आमकां सबच काय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक रजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळें आसो. माया म्हाका सगळ्यात शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर E16 पानसंख 202. सोम्या गवळ्या मुझ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी कानांत तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका. किरकोळ रस्ते म्हाका सुबालो मासा रक्ता तुझ्या म्हाका पोसलो सर्गी कानान म्हाका दादोस केलो. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता. तुज्या सर्गींच्या खाणान तुवें म्हाका दादोशी केलाय. सदांच म्हज्या जिवितांत तुज्या उजवाडांत चलोवंक जशें तुवें पेद्रूक आनी जुवांक तुज्या येवजणे प्रमाणे चलयलें. म्हज्या जिवितांत तुजी येवजण जाणा जावंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक म्हाका तुजी कृपा के दिनस म्हाका निराश जावंक वा देदेस्पर जावंक सोडी नाका. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमच्या मागण्या दयेन कांदी आदल्यो रिती संपोवन सोडवणेच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयलाय. तेच परिपर्ण्या जिविताक पाठ करून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाकाल नव्यान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वस्तेचे रेतेर आयतारातावन ब्रेस्तारा पर्यंत विशेष तरान ब्रदर प्रकाश डिसोजा ते मुखेलपण घेतलो. विशेष आंतरीक बरे भलायकीची सुडका सोडवणेची रेतेर तांतूय तुमी वांटो घेवंक तुमी प्रयत्न करा. येवंक जायना जाल्यार तुमच्या घरांत आमच्या खातीर मागा. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरवोश आमच्या माय मोयनाचे दुलो प्राणे चरणा तुझ्या लाभता माये लाभशेकर आमकां देणे आत्मोराचे पापा विणे परतून आमी पडनशे आजा
सारखे